काल आरजीपीचे अध्यक्ष मनोज परब आनी आमचे इन्चार्ज श्री माणिकराव ठाकरे हांचेर जो स्टेटमेंट केलो, सारको अपमानजनक आशिल्लो. तांची एज आनी तांची सिनियरिटी जर पळयली जाल्यार हो स्टेटमेंट सामको फालतू आशिल्लो. बाब माणिकराव ठाकरे एक रिस्पेक्टेड लिडर आनी फक्त महाराष्ट्राकूच न्ही, आख्खे देशांक. पयर तेलंगणाचे इलेक्शन जिखोवपाक तेंची खूब हातभार आशिल्लो आनी जवळ जवळ 6 टर्म ते महाराष्ट्रान आमदारीची भुमिका तेणें निभयल्या आनी महाराष्ट्राचो एक बरो होम मिनिस्टर म्हणून तेणें काम केल्लें आसा. सो हें सगळें पळोवन मनोज परबाचें हें जो स्टेटमेंट, हें तेजी मॅच्युरिटी परस तें फ्रस्ट्रेशन चड दिसता. माणिकराव ठाकरेन झेडपी इलेक्शनाक अलायन्स जावचें म्हणून आउट ऑफ वे वचोन सगळ्यां बरोबर घेवन एक अलायन्स करपाचे प्रयत्न केले, आमचे पार्टीचे सगळे कॅडर ताका विरोध आसतना सुद्दां. आनी हें आसूनय मनोजान तेजेर सामके खालती पातळीचेर वचोन तेजेर ताका अपमान केल्लो आसा. आमी स्ट्रांगली हें कंडेम करतात आनी मनोज परबा कडेन मागता की ताबडतोब तूं हो स्टेटमेंट विड्रॉ कर आनी माणिक ठाकरेची माफी माग.